आबिता मुगो आयज समुदाय पासून येवना ती चल बरी चल आमी ताचे लागीं विचारूया. आबिता आयज तो समुदाय कित्याक येवंक ना? सियरा हांव सामकें टेन्शनांत आसां गो. म्हजें फ्रेंड निसरून पडलें, ब्रेन हॅमरेज जावन इमर्जन्सी ऑपरेशन करचें पडलें आनी ताच्या आदाराक कोणूच ना देखून म्हाका हॉस्पिटलांत रावचें पडलें. खरेंच तूं एक बरी इश्टीण, तुज्या फ्रेंडाच्या आदाराक पावलें देखून. ओय, आमी आमच्या उतरांतल्यान, कोन्यांतल्यान आनी वागणुकेंतल्यान देवाची बरी खबर परगटूंक जाता. पवित्र पुस्तकान जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 15व्या आवेस्वरान 13वे वळेन जेजू आमकां सांगता, जर कोणें आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो हाचे परस आनीक व्हड मोग कोणाक ना. आमच्या देवाक पदवी आसा, बाबाटान आमी मागल्यार ते आमकां मेवतले. आमचें पवित्र पुस्तक मार्कूचें शुभ वर्तमान आवेस्वर 11 वळी 23-25 आमकां अशें सांगता, प्रार्थून मागशात तितलेंय तुमकां मेळ्ळें म्हूण भरोसो दवरात आनी तें आमचें जातलें. आमकां सगल्यांक एक मिसांव आसात, गो प्रोक्लेम द गूड न्यूज. जंय आमी रावतात, जंय आमी वावर करतात व शिंकतात, थंय आमी देवाचें उतर परगटूंक जाता. हांव सदांच अशेंच करूंक वावुरतलें. होय हांव जेजूचें बरें शीत जावंक वावुरतलें. चल आमी सगळीं ताच्या फ्रेंडा पासत मागुया. आबिता तुज्या फ्रेंडाचें नांव कितें? ग्लोरिया. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाला जेजू सिमा पेद्रूच्या घरांत तो गेलो, ताजी सासूमाय जोऱ्यान आड पडलोली. तिका तुजो हात लायना फुडें तिजो जोर पडलो. आमी आयज तुका उलो मागता जेजू, आमचे भयणी पासून भयण ग्लोरिया ती हॉस्पिटलान पोस्टवता. तुजे पिडेक तुजो हात लाय आनी तिका बेगीनूच पेकोवणी दी. आनी तशीं जायतीं भाव भयणां हॉस्पिटलान पोस्टवतात, तांकां सगल्यांक तुजी पेकोवणेचो हात लाय. हें आमी मागणें कोत्ता बापा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन.